ती आम्ही खास मुद्दाम जावन आपयल्ली आसा आणि एक काणकोणकारांक एक बरी मेसेज आसा। आम्ही काणकोण नगरपालिका म्हणून एक आमगे काणकोणच्या सबंद काणकोणकारांक एक बरी मेसेज दिवंक सोदताय की ही जी आमची काणकोण नगरपालिकेची जी नवीन इमारत आहा ती आता या येत्या शुक्राराक 10:30 वरांचेर तेजे उद्घाटन सोहळो जावपा आसा। तेन्ना हांव सगळे काणकोणच्या लोकांक सांगपाक सोदतां की तुमी सगळ्यांनी ह्या त्या उद्घाटन सोहळ्याक एक मोठे उमेदीन आणि व्हडा उमेदीन येवचें, कित्याक ही जी म्युनिसिपालिटी आहा ही तुमची सगळ्यांची म्युनिसिपालिटी आसा। तुम्ही सगळे लोक ह्या म्युनिसिपालिटीचे हे सगळे नागरीक ह्या म्युनिसिपालिटीचे ते एक हे आसा की आमची एक म्युनिसिपालिटीची एक कणा आसा, मजबूत आसा, तांकां घेवन आमकां सगळ्यांक फुडें घेवन वचपाक आहा। तांकां लागून हे मुद्दम खास हांव तांकां आपोवणी करतां की आमची नवीन इमारत उद्घाटन सोहळ्याक तुम्ही सगळ्यांनी मुद्दाम जावन खास करून उपस्थित रावचें, कित्याक ही जी इमारत आहा फाटली जेन्ना आमी 2021 निवडून येयले तेन्ना ही इमारत हे करपाची बांदपाच्या एक दिल्लीची सुडा मार्फत बांदपाक घेतली। ती आता जवळ जवळ 4 ते 4.5 वर्स जाली आम्ही वाट पळयताली, आमी काणकोणचे प्रत्येक नागरीक वाट पळयताली, कारण ती एक सुसज्ज अशी आमच्या चावडेर काणकोण मार्केटाक उबी जाल्ली आसा आणि ती प्रत्यक्षान आमचे काणकोणचे सगळे नागरीक जे आसा येता वयता तो चावडी मार्केट जो एक मार्केट असल्या कारणान येणारे जे सगळे लोक आहात ते प्रत्यक्षान त्या एक भव्य दिव्य एक म्युनिसिपालिटी कडेन म्युनिसिपालिटीच्या इमारती कडेन लक्ष दितात आणि तेंचे कडेन एकच हे आसलें की ही जी म्युनिसिपालिटी आसा ती केन्ना ओपन जाता काय म्हणून प्रत्येक लोक जे काणकोण म्युनिसिपालिटी मुखार उबे रावताले ते विचारताले हेजें काम पूर्ण जालें काय ना म्हणून। आणि आमी बी मुद्दाम जे फाटले जे चेअरमॅन जाले आमगे सायमन बाब, रम बाब आनीक सारा यांच्यांनी बी त्या बिल्डिंगे खातीर खूब हे घेतलें, इनिशिएटीव घेतली की प्रत्येक फाटी वचून पळोवप, इन्स्पेक्शन करप आणि तेजें काम कशें मुखार व्हरप हें तेमी प्रत्यक्षान त्या म्युनिसिपालिटी कडेन लक्ष दिलें। आणि त्यांचे सगळ्यांच्या हेजे वयल्यान त्यांची जे बळ असले, त्यांची जी शक्ती असली, काम करपाची स्फूर्ती जी असली या माजी नगराध्यक्षांची ती स्फूर्ती म्हाका दिली, कित्याक लास्ट शेवटचे जे 6 महिन्यातले तेमी हे काम करपा खातीर तांकां खबर आसलो की हांव काम करपाक सामको मागे हे म्हणून सामको खूब उमेद म्हणून, ताका लागून तांकां दिसतालें की आमी ताका बसून घेवन ह्या 6 म्हयन्याचें काम ताका करपाक दिवचें आणि काणकोण नगरपालिका आसा न्हू ताका घेवन मातशें फुडें वयचें अशें त्या नगराध्यक्षाक दिसलें म्हाजी। आणि ताका लागूनच म्हाका दिसता की तांकां हांव मुद्दम खास करून तेंचें कौतुक करपाक सोदतां की तेंच्याच म्हळ्यार म्हाका जाल्यार दिसता की आयज हांव चेअरपर्सन म्हूण तेंच्याच हेजे वयल्यान हो इनॉग्रेशन करपाचो मान म्हाका मेळ्ळो अशें म्हाका दिसता। तशेंच ह्या हितूंक ही बिल्डींग हे करपा खातीर आमची काणकोणची जे आमदार आसले तेंचे बी एक मोलाचें काम आसलें, कित्याक आमकां खबर आसलें की त्या प्रत्यक्षान तो त्या हेचे कडेन ज्या काणकोण नगरपालिकेची जी इमारत आहा त्यांची जे हे आसा कामाचें कामकाज आसा तो प्रत्यक्षान तेजे कडेन नजर पळयतालो। म्हाका दिसता जवळ जवळ 4-5 फावटी तेणें तेजें इन्स्पेक्शन केलें, कित्याक ताका खबर आसलें की काणकोणच्या सगळ्या लोकांची ही जी हे आसा नगरपालिका आसा ती एक सुसज्ज अशी उरची आणि एक भव्य दिव्य अशी दिसते आणि जेणे करून तितून जो व्यवहार आहा तो प्रत्येक येणाऱ्या नगराध्यक्षाकडून तो बरो कामकाज जावचो आणि नगरपालिकेच्यान फुल्ली जे काणकोण नगरपालिकाचे लोक आसा सादारण म्हाका दिसता 15,000 नियरली त्या सगळी लोकांक ही म्युनिसिपालिटी एक फुलफील करू शकतली तेंची कामां अशी अपेक्षा हांव करतां। आनीक मुद्दाम जावन सांगपाचें म्हळ्यार एक आमी पळयता आसतना कित्याक ते आमी लोकप्रतिनिधी आसाय, लोकांनी निवडून दिले आसाय आमकां, पण आमची कामां जी करपाची जी आहा ती आमी करताय। पूण म्हाका जाल्यार दिसता की काणकोण नगरपालिका म्हणून तुमी सगळ्यांनी, कित्याक तुमी सगळे आमचे आसाय, हांव मुद्दाम जावन उलयता आसतना हांव काणकोणचे नगरपालिकेक बरी मेसेज दिवंक सोदतां की काणकोण जर फुडें जर आमकां वचपाचें आनी नगरपालिका म्हणून एक बरी अशी ह्या नगरपालिकेक अशी स्वच्छ आनी सगळी एक आत्मनिर्भर स्वयंपूर्ण अशी जर व्हरपाची जर आसत न्हू जाल्यार आमकां सगळ्यांनी कॉपरेटीव रावचें पडटलें, सगळ्यांक मदत करची पडटली एकमेकाक। आणि हे आमगे काणकोणचें हे आसा पळय जे काणकोणकारांचें एक विजन आनी मिशन आसा पळय तें घेवन आमकां फुडें वयचें पडटलें। आणि मुद्दाम परत एकदा सांगता आसतना इतलें सांगता ही जी बिल्डींग आहा जी सुडा मार्फत बांदली आसा आणि जी सुडान आमकां कितें आमकां दिसतालें की फाटीं खूब पयलीं जावचें आसलें म्हणून,
आनी जावपाक जाय आसली ती, कित्याक तांकां बी त्या नगराध्यक्षांक बी कितें आसता एक एकदां तेमी बी ट्राय केली भरपूर, पूण ट्राय करता आसतना तेमी ट्राय केलीच आनी तेमी ट्राय केली म्हणूनच म्हाका जाल्यार दिसता की आयज म्हाका उमेदीन ही गोश्ट सांगपाक तुमकां जाली, कित्याक तुमी काणकोणकार आसा आनी काणकोणच्या सगळी लोकांचे नागरिकाचे सगळे प्रत्येक मनशाचो हो मान आसा। काणकोण नगरपालिका तुमची आसा, आमी फक्त लोकप्रतिनिधी आसा। तुम्ही सगळ्यांनी आमकां जर कॉपरेट केलें न्हू जाल्यार अवश्य ज्या काणकोण नगरपालिकेंतल्यान तुमकां जी कितें मदत जाय न्ही ती अवश्य मेळटली, कित्याक बाकीचे कावन्सिलर इतले बरे काम करताय। कावन्सिलरान म्हाका जाल्यार दिसता की म्हागे पिरियडाक म्हाका भरपूर मदत केला आनी तेंगेलें जें कितें आसा न्हू तें हांव कशेंच दवरना आनी म्हाका दवरपाक नाका, कित्याक म्हाका खबर आसा की तेमी नगराध्यक्ष बसयलो, बाकी सगळे आमगे एक टीम आसली, त्या टीम वर्कान बी म्हाका हिंगा बसोवपाक खूब मेहनत केली आनी म्हाका तेका लागून म्हाका सांगपाक उमेद दिसता की म्हागेल्याच नशिबां असलें काय की काणकोण नगरपालिका, कित्याक हांव पयलीं एक कावन्सिलर जालो पाळोळे सगळे लोकांनी आनी मागीर बरे मागप्यान म्हाका निवडून दिलो। तेज नंतर हांव उपनगराध्यक्ष जालो, उपनगराध्यक्ष जातकीर आयज नगराध्यक्ष जाला, नगराध्यक्ष हातीन ही काणकोण नगरपालिका आनी ती म्हाज्या हातीन जावप जाल्यार म्हाका काणकोणकारांक सांगपाक इतलीच उमेद जाता की म्हाजी इतली उमेद तरी कोणाक जाली आसपाना, म्हणून तुमकां हांव स्पेशल काणकोणकारांक उलो मारता ही नगरपालिका तुमची आसा, आमी सगळीं बरोबर घेवन या आनी तुले सगळे कामकाज वेव्हार बरो जातलो, हितून माळ दुबाव ना। पूण हे मुद्दामूच जावन हे प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां आपोवणी करता काणकोणच्या ह्या गोंयच्या सगळे असल्याच लोकांक आमगेली जे म्युनिसिपालिटी तुमकां इन्वायट करता की तुमी स्पेशली ह्या येवचें। मागीर एक आमंत्रण म्हणून 6 तारखेर 10:30 हे तुमी एक मागेलें इन्विटेशन म्हणून काणकोण नगरपालिकेचे, कित्याक थोड्या इन्विटेशन दिवपाक इल्लो टायम वयतलो आमचे कडेन, कित्याक आमचे कडेन चड टायम ना, इतलो टायम ना आमचे कडेन, कित्याक शॉर्ट टायमा भितर आमकां हे दोन दिसां भितर काल आमकां डेट मेळ्ळी आनी 2 दिसां भितर आमकां 6 तारखेर आमगे म्युनिसिपालिटी आतां हांव तुमकां सांगपाक सोदता, मुद्दाम तुमकां आपोवणी दिता आनी आपोवणी दिता आसतना ह्या आमगे काणकोण नगरपालिका ओपन करपा खातीर आनी हो भव्य दिव्य सोहळा हे करपा खातीर काणकोणकारांक एक उमेद दिवपा खातीर मुद्दाम जावन ह्या कार्यक्रमाक आमचे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सर हे येवपाचे आसात। तेंचे बरोबर आमचे अर्बन मिनिस्टर डॉक्टर विश्वजीत राणे येवपाचे आसात। तशेंच आमचे काणकोणचे लाडके आमदार तशेंच गोंय राज्याचे कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री बी येवपाचे आसात आनी तशेंच आमचे DMA डायरेक्टर आमचो म्युनिसिपल हेचो तो ब्रिजेश मणेरीकर तो बी येवपाचो आसा। तशेंच इंजिनियर जी सुडाचो मुन्ना हो बी येवपाचो आसा आनीक हे सगळी इन्वायटी आसा। तेंचे बरोबर आमगे बाकीचे सगळे कावन्सिलर माजी आजी सगळे आनी सगळे आमचे कावन्सिलर ते सगळे व्यासपीठाचेर आसतले आनी ह्या प्रोग्रामाक खास निमंत्रीत आसतले। प्रोजेक्ट जो तयार जाला ऑफिस जे तयार जाल्ले आसा त्या ऑफिसाक कितके सुविधा उरतल्यो तुमची ऑफिसाची एडमिनिस्ट्रेटिव्ह उरपा बरोबरच जनते खातीर कितें उरतलें हॉल बी तशें कितें आसा काय त्या भितर? हॉल एक आसा आमचे बरोबर वयर 2nd फ्लोराचेर, तो हॉल आमी हॉल तयार केला फक्त मुखारचे आमगे काणकोणचे जे लोक आसात तेंची मुखार कितें प्रोग्राम आसतले, फेस्टिवल आसतले, कोणाचे लग्न आसतले, कितें आसतले म्हणून आमचे हॉल आसा तितून आनी त्या हॉलाक सादारण 680-700 लोकांची कॅपेसिटी आसा, इतली कॅपेसिटी आसा आनी हो हॉल आमगे काणकोणच्या सगळे लोकां खातीर अवेलेबल आसतलो आनी बरे हेचेन। दुकान बी तशें कितें उरतलें भितर? दुकान बी तशें कितें आसा? आमगे सायडीच्यान एक 7 शॉपां आहाय तितून। आमकां आतां ज्या दिसा आमी इनॉग्रेशन करतले त्या दिसाक आमकां सगळे हँडओव्हर जातले आनी त्या नंतर जी शॉप आहाय तेजे आमकां हो आमगे डायरेक्टर आसा पळय तो आमकां तेजे बद्दल एडवायस करतलो, ती शॉपां कितें काय, कित्याक तो सरकारा कडेन उलयतलो, तो सरकारा कडेन उलयन घेवन आमकां अप्रुवल दितलो ती कितें करपाची। म्हाका दिसता सातत्यान म्हाका दिसता की आमगे जे काणकोणचे लोक आहाय जे व्यावसायीक लोक आहाय तांकां मेळची, कित्याक आमगेल्या लोकांक मेळची आनी ती बरे भाशेन चलोवची अशें म्हाका दिसता। ऑफिस जे पयली इमारत जी आसली नगरपालिकेची ती मोडून आतां तुमी नवी इमारत बांदली आसा, सुमार 10 कोटी रुपया खर्च करून बांदली आसा, त्या भितर कितें कितें सुविधा उरतल्यो काणकोणच्या लोकां खातीर? काणकोणच्या लोकांले एक
न्यू नगरपालिका जावची म्हणून लोकांचें सपन आसलें तें म्हाका दिसता ह्या 5 वर्सां भितर आमी लोकांचें सपन पुराय केलें आनी आतां तेजें 6 तारखेक उक्तावण सुवाळो आसा आनी काणकोणच्या ज्या लोकांक जाय तशी ही बिल्डींग आसा अशें म्हाका दिसता कित्याक काणकोणच्या लोकांनी 4.5 वर्सां ह्या 4 रस्त्यार येवपाक लोकांक खर्चूय भरपूर जालो त्या बद्दल हांव तेमगेली दिलगिरी व्यक्त करता पयली सुवातेचेर आनी जेन्ना 6 तारखेक इनॉग्रेशन आसा इनॉग्रेशन आमगे फंक्शनाक आमचो गोंय राज्याचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत येतलो तेन्ना नंतर आमचो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे येतलो आनी तसोच काणकोणचो मिनिस्टर आर्ट एंड कल्चरचो मिनिस्टर आनी काणकोणचो आमदार होय आसतलो आनी चेअरपर्सन आनी बाकीचे सगळे कावन्सिलर आतां संजय बाबान प्रश्न केला किती सुविधा आसतो काय म्हणून काणकोण नगरपालिके एरियेक दिसता म्हाका खूब अशे लोक बिजनेस करपाक उमेद खूब आसता आनी जेन्ना बिल्डींग बांदली म्हणटा त्या बिल्डिंगेक मेंटेनन्स हो वर्सान वर्स करचो पडटा त्या खातीर गव्हर्मेंटान पयलींच आमकां दिलें कितें सकयल शॉपां दिलाय त्या शॉपांचें भाडें मेळटा त्या भाड्याचेर बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचो मेंटेनन्स करपाक जाय नाल्यार आतां ते येदी व्हडली बिल्डींग बांदली आनी मेंटेनन्स करपाक आमचे कडेन पयशे उरपाना तेन्ना त्या शॉपाचें भाडें मेळटलें त्या भाड्याचेर आमी फुडली ही बिल्डिंगेचो मेंटेनन्स करपाचो आनी तो आमी बिल्डिंगे शॉप पसून काणकोणकारांकच दितले कित्याक नाल्यार कोणी भायलो मडगांवचो येयलो आनी खंयचो येयलो म्हणून तेमकां दिवपा जाय आमी काणकोणकारां खातीर हें केलें आनी काणकोणकारांकच बिजनेस मेळपाक जाय हेतुलें आनी जे आमी जे बिल्डिंगेचे हें मागता आसतना पसून 30 वर्सांची सुमार जाता रेजिडेंट सर्टिफिकेट मागतले कित्याक नाल्यार कोण आतां येयलो पसून वयतलो आनी तो किंवा एक खंयचो भायलो इवन तुगे राजस्थाना जावं गुजराती जावं तो येतलो तेमकां परवडटा कितलें हेजी हें करपाक जेन्ना काल काणकोणा येयला आनी आज तो आपूण धंदो करून सोदतलो तशें जावं दिवपा न्हय आमी 30 वर्स तरी तो मनीस हिंगा उरपा जाय त्या मनशाकच आमी शॉप दितले पण आनी तो ओपन ऑक्शन उरतो एखादें चड करून आमकां आनी आमी जो म्युन्सिपालिटी म्हणला आमी 10 लाख तरी एडवान्स डेपोजीट उरपा जाय तेन्ना नंतर ओपन ऑक्शन जातलो ही गव्हर्मेंटाने आमी रेट घेतले ह्या शॉपाची PWD फुडें रेट घेतले तेन्ना ते रेट फिक्स करता तेजेर ऑक्शन चालू जातलो आनी जो कोण हायेस्ट बिडर आसतो ताका हें शॉप वयतलें तशेंच काणकोण आमगे अशें नगरपालिके एरिया बरो हॉल असो ना म्हणून तो हॉल पसून आमी थिंगा दवरलो आसा कित्याक 600-700 लोकांचो हॉल आसा कितें एक लग्न करतलो पयलीं हॉल आसलें आमगेलो तितलो 300 लोकांचो आसलो आनी 700 लोकांचो हॉल आसा आनी काणकोणकारांक म्हाका दिसता एक लग्न जातलें कितें बर्थडे जातलो जाल्यार हॉल पसून आमी थिंगा दवरलो आसा नुस्त्या मार्केटाची जे आनी तशेंच आमी नुस्त्या मार्केटाचें हांव चेअरपर्सन आसतना जेन्ना टेंडर करपाचो खूब प्रयत्न केलो आनी जवळ जवळ 5 फावटी आमी टेंडर पब्लीश केलें 4 फावटी कोणीच गायिल्लें ना आनी 5वी फावटी आज कोण तरी एकट्यान गायला एकट्यान गायलें म्हणटकीर कितें जाता सिंगल मनशान टेंडर गायलें म्हणटा तें परती गव्हर्मेंटाक वयता फायल कित्याक कॅबिनेटा बी वयता सिंगल मनशां दिवपा जायना म्हाका दिसता की टेंडर कोणूच घालपाक तयार नासलो तेन्ना म्युन्सिपालिटीचें टेंडर एकट्यान गायलें तें गव्हर्मेंटाक कॅबिनेटा वयतकीर ताका तें मागीर दिवचें पडलें तशें म्हाका हेंवूय टेंडर आसा तें फीश मार्केटाचें तें कोणाक दिवचें पडटलें आमकां फाल्यां हांव मिनिस्टराक मुद्दम सांगतलो कित्याक नाल्यार परतान कोण टेंडर घालून येवपा ना तर आज मार्केटाची आमची परिस्थिती अशीच जाला की हांव कावन्सिलर आसून म्हाका त्या मार्केटान वचपा पसून मातशें हें जाता कित्याक लोक म्हाका विचारताय कित्याक तें मार्केट सकयल जाल्ल्या कारणान तेतून तें जिरवण जी उदक आहा तें उदक जिन्ना ताका बरी हायट जाय आनी त्या भशेन मार्केटाचो डिजायन पसून बरो केलो आसा तेतूंकय शॉपां आसाय आमगेलीं आनी थिंगाय लोकांक बारीक बारीक बिजनेस करपाक मेळटलें आनी हो मार्केटूय आमी जाता तितलो बेगीन करपाचो प्रयत्न करतले बेनिफीट मेळटा तो थिंगा सगळ्यांक मेळटलो आनी आमी सगळ्यांक कितें केलां पयलीं आमगे एक कॅशराक आनी एकावंटंटाकच कॅबीन आसलें आनी इंजिनियराक कॅबीन आसलेलें आतां आमी सगळ्याक खूब जाणां एकावंटंट हेड क्लार्क ह्या सगळ्यांक कॅबीन केलें आसाय आनी तसो भायरूय कावंटर केलो आसा कोणाक आनी भितर वचपाचें गरज ना भायल्या भायर सगळ्या कावंटराचेर सगळ्या लोकांक जाय ती सेवा मेळटली आनी तुमी जाणा आसतले की आमकां स्टाफूय कमी आसा आनी येदी व्हडली बिल्डींग बांदून आमी लोकांक तेमकां तेमगेली सर्वीस बरी दिवपाक जाय कित्याक लोक आमकां टॅक्स पे करताय तेन्ना लोकांक आमी सर्विसूय बरी दिवपाक जाय हेजो आमी पुरेपूर हें घेतले